नमस्कार. प्रुडंट मीडियाच्या खबराचित्रात तुमका येवकार. आता पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री मनमोहन सिंगाची गोय मुक्ती दीस सुवाळ्याची गोय भोंवडी रद्द. कार्यावळ दवरली 7 जानेवारीक. 18 तारखेक सोनिया गांधीची गोयात सभा दवरपाचे यत्न. काँग्रेसीचे प्रभारी आयतारा गोयांत. प्रादेशिक आराखडो 2021 करताना 7 कोटी 54 मीटर शेत आणि राना वसणूक वाठार जावपा पासून केली सालवार. सगळे श्रेय टास्क फोर्स आणि राज्य पावंड्यावेल्या समितीक. कोलकात्तात AMRI हॉस्पिटलाक उजो लागून दुयेंती धरून 88 जणांक मरण. सोपिल्ल्या दुयेंतींचो आकडो वाढपाची भिरांत. सरकारान हॉस्पिटलाचो परवानो घेतलो फाटी. 6 जणांक अटक. बारावीच्या परीक्षेत मार्काची नवी पद्धत अनू लावची न्हय चाली. विद्यार्थ्यांची मागणी. 15 तारखे मेरेन निर्णय घेतलो ना जाल्यार देवतले रस्त्यार. विद्यार्थ्यांची शिटकावणी. आणि खेळामळार अमोघ देसाय आणि दर्शन मिसाळाचो खेळ पळल्यार दोघूय पावंक शकतात गोयच्या रणजी पंगडात. अंडर 19 पंगडातली जोडी दाखयता सातत्यान बरो खेळ. आता खबर विस्तारान. प्रधानमंत्री मनमोहन सिंग गोय मुक्ती दीस सुवाळ्याक येवचे नात हे निश्चित जालां. प्रधानमंत्र्याची गोय भोंवडी फुडें धुकलून 7 जानेवारीक दवरल्या. थळावे काँग्रेस फुडारी आता 18 डिसेंबराक सोनिया गांधीची गोयात सभा दवरूंक सोदतात. मुक्ती दिसाचो सुवाळो आनी गोयच्या राजकीय परिस्थितीचो नियाळ घेवपा खातीर गोय प्रभारी जगमीत सिंग ब्रार आनी सुधाकर रेड्डी आयतारा गोयांत येतले. गोय मुक्ती दीस सुवाळ्याक प्रधानमंत्री डॉ मनमोहन सिंग गोयांत येवचे ना. प्रधानमंत्री कार्यालयान तशें गोंय सरकाराक कळयलां. गोंय मुक्ती दीस सुवाळ्यांत वांटेकार जावपाक प्रधानमंत्री 18 डिसेंबराक गोंयांत येवपाचे आशिल्ले. त्या दिसा सेंट्रल लायब्ररीच्या नव्या बिल्डिंगेचें उक्तावण करपाचें थारायल्लें. आतां हो उक्तावण सुवाळो 7 जानेवारीक जातलो. जगमीत सिंग ब्रार आनी सुधाकर रेड्डी 11 डिसेंबराक कार्यावळी थारोवपा खातीर गोंयांत येवपाचे आसात. गोंय प्रभारीचो कार्यक्रम, मुक्तीदीन सुवाळो, सोनिया गांधीची गोंय भेट, गोंयांतली राजकीय परिस्थिती, राष्ट्रवादी वांगडा युती. सोनिया गांधी गोंयांत येतल्यो काय ना हें सोमारा कळटलें. मुख्यमंत्री दिगंबर कामत राष्ट्रवादी काँग्रेसीचे फुडारी प्रफुल्ल पटेलाक दिल्लीत मेळ्ळे अशी खबर सुत्रांनी दिली. मगो वांगडा युती जावची अशें ज्येश्ठ फुडाऱ्यांक दिसता. विधानसभा वेंचणूक मुजती पयलीं घेवपाची काँग्रेसीची इच्छा ना. मात वेंचणूक आयोगान कितेंय घोशणा केल्यार काँग्रेस तयार रावंक सोदता. इतल्या मजगतीं गोंयांतल्या जायत्या काँग्रेस फुडाऱ्यांनी सोनिया गांधीक दिल्लींत वाडदिवसाची परबीं दिली. मुख्यमंत्री दिगंबर कामत, गोंय प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष सुभाष शिरोडकार, गृहमंत्री रवी नायक, विजय पै, मिलन बर्मन, दामोदर भाटकार, बाबी बाक्कार आनी हेरांनी सोनिया गांधीक मेळून परबीं दिली. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. प्रादेशीक आराखडो 2021 करपाच्या पुराय प्रक्रियेंत गोंयची सुमार 7000 हॅक्टर शेत आनी रानां वसणूक वाठार जावपा पासून सालवार केल्या. ही जमीन सुमार 7 कोटी 64 मीटर इतली जाता. आराखडो तयार करपा खातीर नेमिल्लो टास्क फोर्स आनी ते उपरांत राज्य पांवड्यावेल्या समितीन हे शेत आनी रानां जमनीचेर काँक्रिटाची रानां येवंक दिली नात. शार आनी गांव नियोजन खात्यांत आशिल्ल्या अधिकृत म्हायती प्रमाण 2001 प्रादेशीक आराखड्यांत 27,196 हॅक्टर जमीन वसणूक वाठार म्हूण दाखयिल्लो. मात राजकीय फुडाऱ्यांनी आनी बिल्डरांनी कितलेशेच बदल करून घेवन वसणूक वाठार 42,956 मेरेन वाडोवन घेतलो. हाचो अर्थ 15,760 हॅक्टर जमीन आनीक वसणूक वाठारा खाला हाडली.
मात प्रादेशिक आराखड्या खातीर केल्ल्या टास्क फोर्सान वसणूक वाठार म्हणून दाखयिल्ली चडशी शेत आनी राना जमीन वसणूक वाठारांतल्यान भायर काडपाचें थारायलें. ते प्रमाण राज्य पावड्यावेल्या समितीन 7,620 हॅक्टर जमीन वसणूक वाठारांतल्यान भायर काडली. उत्तर गोंयच्या आराखड्याचेर लक्ष मारत जाल्यार पेडण्या 501 हॅक्टर जमीन वसणूक वाठारांतल्यान काडली. बार्देशांतल्यान 807 हॅक्टर जमीन सालवार केली. तिसवाडीतल्या वसणूक वाठारांतली 654 हॅक्टर जमीन परत रुपांतर केली. दिवचले 201 हॅक्टर जाल्यार 70 269 हॅक्टर शेत आनी राना जमीन काँक्रीट जंगल जावपा पासून वाटायली. वसणूक वाठार जावपाचो भंय आशिल्ली फोंड्याची सगळ्यांत चड म्हणल्यार 1,704 हॅक्टर जमीन समितीन वाटायली. उत्तर गोंयांत वसणूक वाठार जावपाची वट्ट 4,437 हॅक्टर जमीन समितीन सालवार केली. आतां नदर मारया दक्षीण गोंयच्या आराखड्याचेर. मुरगांव तालुक्यातली 345 हॅक्टर जमीन वसणूक वाठार जावपाचो वाटायलो. नव्या नदीसूचीत जाल्ल्या धारबांदोडा तालुक्यातली 91 हॅक्टर जाल्यार सांगेची 257 हॅक्टर जमीन वसणूक वाठार जावपाची ती भायर काडली. काणकोणा 372 आनी केप्यां 523 हॅक्टर जमीन वसणूक वाठार जावपा पासून सालवार केली. साश्टींतली सगळ्यांत चड म्हणल्यार 1,590 हॅक्टर जमीन समितीन सालवार केली. दक्षीण गोंयांत वट्ट 3,183 हॅक्टर जमीन वसणूक वाठार जावपाची समितीन वाटायली. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. कोलकातांत AMRI हॉस्पिटलाक शुक्रारा फांतोडेर उजो लागून 88 जाणांक मरण आयलें. हातूंत 85 दुयेंती आसात. हेर 85 दुयेंतीक हॉस्पिटलांतल्यान भायर काडपाक उजो पालोवपी दळाक येस आयला. सोपिल्ल्यांचो आंकडो वाडूं येता अशी भिरांत पुलीस उक्तायतात. कारवाय म्हूण हॉस्पिटलाचो परवानो सरकारान फाटीं घेतला. हॉस्पिटलांतल्या 6 जाणांक अटक केल्या. चडशे दुयेंत ऑर्थोपेडीक विभागांत आशिल्ल्यान उजो लागलो तरी ते जीव वाटावपा खातीर पळपाक शकले ना. धुवरान घुसमटमार जाल्ल्यान तातूंतले चडशे जाण सोंपले. फांतोडेर हॉस्पिटलाच्या तळमजल्यार वखदां आनी रसायनां दवरतात ते चेंबरांत उजो लागिल्ल्यान हॉस्पिटलाची इमारत पेटली अशें पळोवपी सांगतात. 25 फायर ब्रिगेडी इमारतीचो उजो पालोवपाचो आनी दुयेंतीक भायर काडपाचो यत्न करतात. उजो लागले उपरांत फायर ब्रिगेडी 2-1 वरां उसरां पावल्यो. हॉस्पिटलांत सुमार 160 दुयेंती आशिल्ले. तातूंतले 85 जाणांक भायर काडल्यात. उरिल्ल्यांचें कितें जालां तें हॉस्पिटलाचे अधिकारी सारके सांगपाक तयार नात. हाका लागून सोपिल्ल्यांचो आंकडो वाडपाची भिरांत पुलीस उक्तायतात. उसरां सांजे मेरेन सोपिल्ल्यांचो आंकडो 88 पावलो. हे घडणुकेची चवकशी जातली आनी दोशी आड कारवाय जातली अशी घोशणा पश्चिम बंगालाची मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जीन केल्या. ममता बॅनर्जीन AMRI हॉस्पिटलाचो परवानो रद्द केला आनी सोपिल्ल्यांच्या फामिलेंक दरेकी 5,00,000 रुपया अर्थीक मजत दिवपाची घोशणाय केल्या. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसाव.